म्हादयच्या इश्यूचेर गोंयचो बीजेपी सरकार सुप्रीम कोर्टान केस घालूंक सुसेगाद. ते वाटेन कर्नाटकाची बीजेपी म्हादयच्या नांवान मागता मतां. काँग्रेसी आड पोस्टरबाजी. पद्मभूषण आदलो गोंयचो मुख्यमंत्री सर्गेस्त Parrikar architect of modern Goa. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पुण्यतिथीक काडली याद. मिरामार समाधीचेर पर्रीकराक आर्गां. सरकार तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी उपरांत आतां सरकाराचें प्रशासन तुमच्या दारी. आज फाल्यां पंचायत, पालिका, तालुका पावंड्यार मंत्री, IAS अधिकाऱ्यांचे जनता दरबार. खंयचेच खंडणीच्या प्रकरणांना आपलें सरकार क्लीन. मुख्यमंत्री उलयलो. PMO कोणे चीट धाडल्या तांची चवकशी जातली. चिटयेचे सत्यताय तपासतले. डीजीपीक ऑर्द. एप्रिला सावन प्रत्येक एटीएमाचेर सेक्युरिटी गार्ड, CCTV जाय, नाजाल्यार बँक वा एटीएम ऑपरेटराचेर ॲक्शन. दक्षिण गोंयचो SP अभिषेक धनियाची शिटकावणी. फुडले 2 वर्सांत पणजे शार सोलर सिटी म्हूण जाहीर करपाचें सरकाराचें टार्गेट. मुख्यमंत्र्याची घोशणा. पणजेक लागता 80 मेगावॅट पावर सोलर पॅनलां बसोवंक करतले सक्ती. तारोट्यांची ट्रेनिंग GHRDC खाला करपाचो चेअरमॅन रुदोल्फाचो प्लान. गोंय मनीसबळ विकास महामंडळ सक्षम करपाचो प्लान. मेरशे तळ्याक मानशेच्या साकवाचो प्रकल्प चालीक. MPA मुरगांवा करता प्रदूषण. नेम खुटयाळाक 9 नंबर गेटीन कार्गो येरादारी बंद करात. कार्गोक 1 नंबर गेट. गाडयो नितळ राखात. कार्गो बंद करपाची आमदाराची शिटकावणी. पेडणे रेल्वे स्टेशना लागसार युपीच्या तरणाट्याक 2.5 लाखाच्या गांजा सयत पुलिसांनी धरलो. ड्रग्स घेवन थंय येतलो म्हूण पुलिसांक मेळिल्ली टीप. अरुणाचल प्रदेशाच्या बॉम्बडिलांत भारतीय लष्कराचे चिता हेलिकॉप्टर कोसळ्ळें. 2 पायलट बेपत्ता. सोद मोहीम चालू. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 754, ॲक्टिव्ह केशी 4623. गोंयांत नव्यो 11 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 55. रशियाच्या SU-27 fighter jet आणि अमेरिकेच्या MU reaper ड्रोनाचो ब्लॅक सी वाठारांत अपघात. रशियान आमचो ड्रोन उडयलो, अमेरिकेचो दावो. वाद पेटपाची शक्यताय. CBIन स्नूपिंग केसींत दिल्लीचो आदलो उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया सयत 7 जाणां आड घालो FIR. मुख्यमंत्री केजरीवाल म्हणटा प्रधानमंत्री केंद्रीय एजन्सीचो करता गैरवापर. उद्धव सेना आड शिवसेनेची सुप्रीम कोर्टांतल्या याचिकेची सुनावणी पुराय. शिवसेना कोणाची? सरन्यायाधीशांच्या 5 वांगडी खंडपीठान निकाल दवरलो राखून. ट्युरिस्टांनी गोंयांत येता जाल्यार देवा भाशेन रावचे, देंवचार कशे वागचे न्ही. दिल्लीच्या ट्युरिस्टांक बडोवपाचे केशींत हणजूणकार एकठांय. फुटेज मिडिया मुखार. परिस्थितीचो खंय विपर्यास. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दिल्लींत मेळ्ळो बीजेपी अध्यक्ष JP Nadda आनी घरमंत्री अमित शाह. मुख्यमंत्र्याक आयुर्वेदांतल्या योगदाना खातीर राष्ट्रीय आयुर्वेद विद्यापीठ कडल्यान फेलोशीप अवॉर्ड. कॅनडांत फेक विजा डॉक्युमेंट कांड. कॅनडा सरकार 700 भारतीय विद्यार्थ्यांक करतले डिपोर्ट. हे विद्यार्थी एजन्सी वरवीं गेल्ले कॅनडा. एजंटान दिले fake admission offer letter. Gianni Infantino परत एक फावट फिफाचो अध्यक्ष. बिनविरोध जिखलो. रवांडा किंगालींत वर्ल्ड फुटबॉल रुलिंग बॉडीचे बसकेंत घोशणा. संसदेत उलोवंक दिल्यार उलयतलो मोदी अदानीचो संबंद कळूंक जाय. राहुल गांधी मिडिया मुखार मेळ्ळो सभापतीक. अदानी राहुला वेल्यान संसदेत 4थ्या दिसाय रणकंदन. निफ्टी 17,100चेर बंद. सेन्सेक्स 350 पॉयंट्स वाडलो. मेटल IT sector फॉर्मात.